हात जोडून मागता पिड्यार करी नाका रोडटेले फुडाराक कित्याक एक पावटी पळय तुमी निसंतण केले न्ही हे दोंगर पच्चे बांदूंक जावचे ना वी आर नॉट गॉड्स ही झाडां आमच्यान येदी व्हडली करूंक जावची नात कित्याक आतां ड्यू टू द क्लायमॅटीक चेंजीस ऑल द ती झाडां आहा ती मोडटात कित्याक मनशाची पातकां सुबेज जाल्यात देव म्हणून कितें पळयतलो पावस हिचे तेंपार पडटा आतां गरमी चडटा आमकां कळना वाय इज दीस हॅपनिंग सगळे ग्लेसियर्स मेल्ट जातात तो बाडो हिंगा लदाखाक बाडो तो थिंगा हंगर स्ट्रायकार बसला कित्याक बसला तो पिसो टू प्रोटेक्ट द एनवायरमेंट he is trying to do an educator so let us get educated learn from the nature एक प्रश्न विचारता प्रॉपर्टी विकता कोण प्रॉपर्टी विकतात न्ही हे जायते क्वेश्चन म्हाका विचारतात प्रॉपर्टी विकतात तांकां झोन्स आहात ओके म्हाज्या पोटाक फुटलें म्हाजें पोट हांवें इकलें बाट शेत इकलें आमच्या शेतात शेत दवर नो चेंजिंग ऑफ झोन्स नो चेंजिंग ऑफ झोन्स रान हा रान दवर रान कोर आणि खा काजी हा काजी जोर देर वी हॅव टू फाईट नाव 39A is come we need to fight stop changing of zones and for this all have to get united we don't understand yet jor झाडांनात न्ही we will not get oxygen these are the trees which take carbon dioxide which we leave out and give us life saving oxygen चिंतात तुमी डेजर्टांनी आतां झाडां रोयतात लोक कित्याक रोयतात ते पिशे जाल्यात दे आर स्पेंडिंग सो मच ऑफ मनी वाय यू सी इन अरब कंट्रीज दे आर मेकिंग आर्टिफिशियल क्लाउड्स बिकॉज दे वॉन्ट रेन कित्याक पावस कसो जाता देर इज अ बिग सायकल यू मस्ट हॅव ऑल स्टडीड एंड आय डोंट हॅव टू गो डिप इन टू दॅट सायकल पूण आमचें कितें जालां आमकां कितें जालां जाणा पयसो मेवलो आमकां दिसता आवय संवसार जिखली ना इट इज अ रॉंग कन्सेप्शन आख्खो संवसारांतलो पयसो तुजेशी नासत आनी तुका तर सावध ना तुका तर हेल्थ ना देन इट इज झिरो एंड दीस आय रिक्वेस्ट ऑल माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स वी आर ओल्ड नाव वी आर फायटींग फॉर यू ऑल झगडात म्हणून नाका आनीक प्रोजेक्ट येतात त्या प्रोजेक्टा खातीर तुमी झगडोंक जाय भावानो ओ म्हज्या पुतानो कित्याक लागून हें तर तुमी सांबाळनात न्ही तुमी सांबाळनात जाल्यार तुमीच रोडटले फुडाराक You will curse yourself, your children will curse you, your grandchildren will curse you. ती म्हणटली आमच्या पुर्वजांचीन पयशे नासले पूण तेंचेशीन भांडार आसलेले कसले दे हॅव नॉलेज वीच वॉज प्रॅक्टिकल नॉलेज दे न्यू वॉट इज गुड फॉर देम एंड वॉट इज बॅड फॉर देम एंड बिकॉज ऑफ दॅट दे प्रोटेक्टेड ऑल द थिंग्स एंड केप्ट दे डिडंट सेल आमकां कितें जाय आतां आवय कोट्यांनी पयसो मेवता म्हणटा आमी दोंगर विकतात कोट्यांनी पयसो म्हणटा शेतां विकतात where will the water go where will you get water from these are aquifers where water is stored in the hills आणि ही झाडां पळय आहात ते सगळे उदक साठोवन दवरतात ही झाडांतून ना उदक खंय मेवतलें आमकां उदक नासतना जगूंक जातलें 60% of our body is made up of water if we have no water no and proper air where are we going to breathe from what are we going to drink सगळे उदीक पिड्यार जातले म्हणून सगळे आतां वाड्याचे आतां थोडे जाण गेम हा म्हणून येवंक ना जाल्यार हिंगा आनी 100 जाण येवपाचे आसले गेमींग गेल्या भुरगे जाल्यार हिंगा हाजीर आसपाचे गेमींग लागून येवंक मेळोंक ना सगळे हिंगा उदीक पेवंक येतात उदीक आनी हे प्रोजेक्ट येवन सुवेज येवन कितें हे उदीक पिड्यार जाल्यार रेनोवेट करून कितें फायदो उदीक पिड्यार जाल्यार कांयच उरलेलें ना मरे रेनोवेट करून कितें फायदो आतां हे मिनिस्टरान हे आमच्या आमदारान हालींच रेनोवेशन केलें इनॉग्रेशन केलां आनी सोमते दुसरो प्रोजेक्ट हे चालू हो प्रोजेक्ट चालू जाला सायडीक आनी कितें फायदो तितून हे 2 वर्सांनी हेजो सुवेज हिंगा येयलो जाल्यार उदीक पिड्यार मरे इतले आमच्या शापांनी बांदलेली ती झोर आतां हे हळवे जावंक पावले हेका लागून आतां हे आमचे तितून वाड्याचे भुरगे इनवॉल्व आहा आनी कितें उरलां ते जावच्या पयलींच आमी ही डिमार्केट करपाची नॅचरल ही हेरिटेज म्हणून एक डिक्लेअर तर जाली त्या झोनिंगान मागीर कांयच वयचें ना कारण ही खरीच हेरिटेज आसा आमी आजून पासून हे उदक डायरेक्ट पेता आमी एवरी डे 1-2 दिसांनी आमी हांगा 20-20 लिटराची जावं उदक जाय इतलें व्हरता आनी पेता पिवपाक आमी हेच वापरता खावपाक आमी हेच वापरता सो वी आर युजींग इट आतां थोडे गाडये धुता आनी येता अशें म्हणटात पण कितें आहा झरो हो व्हांवता आसता झरो हो व्हांवता आसता झरो व्हांवता आसता आनी त्या व्हांवत्या हितूंतल्यान हे नॅचरली प्युअर वॉटर हे आमकां मेळटा आनी वी आर युजींग इट मागणी कितें
मागणी अशी आहा की ह्या हितून पयलीं आमी हे सगळे डिमार्केट करतले आनी खंयचोय प्रोजेक्ट जो आसा व्हडलो ह्या एका आनी वीच अफेक्ट्स दीस सो शुडंट बी कन्सिडर रीच हेरिटेज जी आसा जी झरो जो आसा हो राखपा खातीर तुवें आमकां सपोर्ट करूंक जाय. आनी जर एज पर जर सगळे जर आमचे जे आतां ते म्हणटात कायदो हांगा डोंगर सुद्दां कापपाक कायदो दितात ते कशें करता आनी कितें करता ते कोण परमिशन दिता ते TCP परमिशन दिता कोणूय परमिशन दिता कायदो जर पडलो जाल्यार तो वेगळो जाता पण जेन्ना हायकोर्टान जेन्ना अपील जाता तेन्ना कळोन येता खंय तरी तेंची चुकय जाल्ली आसा आनी परत ते रिवर्ट बॅक जाता. ऑलरेडी सो पंचायतीक हांवें सांगलां सरपंचाकूय हांवें आफयल्लें आयज आनी सरपंचाक आफोवन तांकां सांगलेलें पण ती हांगा हाजीर ना सद्या तेंचें आनी कितें काम आसतलें पण हांवें सांगलां झर हा झरी खातीर तुमी आमच्या बरोबर आसूंक जाय आनी झर वांटोवपा खातीर तुमी आमचे बरोबर रावूंक जाय हें हांवें तांकां सांगलां आनी दे हॅव सेड की आमी तुमकां फूल सपोर्ट दितले कारण एकदां अशें आसता राखून धरली न्ही खंयची प्रोजेक्ट वयल्यान सुद्दां हे आता आनी BDO कडल्यान हे करून सेक्रेटरीक ती पास करूं जाय अशें सुद्दां आसता एकदां. म्हणजे झरीच्या कुशीक कितें प्रोजेक्ट येता हय आतां तेच सांगलें न्ही हो आतां 51 सब डिविजन 21 जो एरिया आसा ह्या हा 51 सब डिविजन 22 एरिया आनी ती 21 एरिया काल आमी पयलीं झाड आतां म्हणटा झाड कापलेलें कितें जातलें डिगींग काय करूंक ना अशें म्हणटा पण वी हॅव कावंटेड ते दिसा झाड आमकां रिपोर्ट केल्ल्या प्रमाणे कोणें फॉरेस्ट ऑफिसरान जवळ जवळ 14 ते 15 माड कापलेले आहा भितर आनी बाकीचे माड कापलेले आसा थोडे आमे कट करताले कारण रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर थंय येयल्लो आनी बाकीची सगळीं झाडां करून सगळीं दाळयली आसली आमी चिंतले आतां ताणें स्टॉप केला म्हणून मातशें दवरतले म्हणून 2 दिसां पयलीं हांगा साफ सगळें आनी साफ करून सगळें माती घालून आतां डिगींग सुद्दां सुरू केलें. सो ह्यो एक फियर आसा की ह्यो तरी आमी राखूंक जाय आनी कोणें घेतली आहा तुमी बारीक पयशे आतां ह्यो घेतला तो कोण पळयात तेंची नांवां आसा हांगा वाचता हांगा रारा एक्सपोर्ट प्रायवेट लिमिटेड दुसरो आहा तो विनती साहानी म्हणून आनी तिसरो आहा तो जय संतोशी हावजींग प्रायवेट लिमिटेड हे कोणाक आमकां कोणाक वळखना आनी काय तांकां कितें पडलां ते थंय रावन हांगा प्रोजेक्ट बांदतले 6-7 कोटींक एक बंगलो विकतले आनी तेंचे फिचर्स सुद्दां घालतले नेक्स्ट टू फील्ड म्हणून आनी नॅचरल स्प्रिंग म्हणून अशें करून फिचर्स घेवन सुद्दां दे वील सेल इट. पंचायतीन बी अजून कंप्लेन फायल करूंक ना. पयलीं कितें आहा गांवकार एकठांय जावंक जाय एकठांय जाले की एक युनिटी मेळ्ळी की त्या पावरानूच आमी आतां हेजेडे एप्रोच जाला कारण जेंकां जिखोन हाडल्या पंचायती तांकां आतां एप्रोच जावपाक बरें पडटलें सगळे लोक जेन्ना पावर आसता तेन्ना कळटा आनी आमी आतां सांगतले मात तेजे पयलीं आमी ओरली सरपंचाक आनी डेप्युटी सरपंचाक सांगून दवरला की हें आतां फुडें आनी तांकां काम चालू करून दिवनाका जाता इतलें बंद दवरात जो पर्यंत हें सगळें जाग्यार पडना तो पर्यंत. की फुडें हें सगळें फुडले पिढीक खूब हानिकारक आसा कारण हांव आतां रिसंटली दुबय वचून येयला. दुबय अशें आसा वातावरण की थंयसर सारकें हॉट क्लायमेट 75 वर्सांनी जें पळय घडलें आतां काल दुबय थंय जाला पळय 75 इयर्सांनी जालें आख्खें स्मॅश उदक इतलें भरलें कारण कित्याक थंय झाड ना थंय डेजर्ट आनी त्या परिस्थितीन हें पावसाचें वातावरण थंय तयार जालें आनी इन फ्युचर हें दुबय जावचें न्हू फुडें आमचें गोंय ही झाडां दोंगर शेतां ही आमी राखपाक जाय आनी हितून अशें दिसता की आमचे यूथ जे आसा प्रत्येकानी फुडें सरपाक जाय कित्याक कारण आतां पळय हे जमलेलें आसा हांव खरेंच सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता कारण ही स्प्रिंग वेल सांबाळपाक लागून हे सगळें हांगा जमलेलें आसा आनी झाडां कापप दोंगर कापप शेतां पुरप हें आतां खूब जाल्लें आसा म्हणून गव्हर्मेंटान सुद्दां हेचेर एक अत्यंत ठोस निर्णय घेवपाक जावो की हें बंद जावपाक जाय कारण हें अशेंच जालें तर जाल्यार फुडें तुका सांगता हें दुबय जावपाक गोंय आमचें कांय फाटी फुडें रावचें ना. दोंगर तर ना झाडां तर ना बुशीज ना जाल्यार जोर काबार आनी हे दोंगर आमी सांबाळपाक जाय कोणाकूच रायट ना दोंगर काबार करपाक. इतले आमकां गोंयांत येयले आदले पुर्तुगीज येयले आनी कोण औरंगजेब आनी कोण दुसरे रुलर्स येयले हे आमकां कॉलोनायज करपाक पूण कोणेंय ना आमचे रान आनी कोणेंय आमचे दोंगर काबार करूंक ना. आयज पळय ते डेलीवाले कोण बॉम्बेवाले बिल्डर पळय येवन काबार करता गोंयांत ते भशेन कोणूच तेजे फाटीं कोणेंच करूं ना काबार. फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा massive destruction of Goa is taking place and we have to be united and we have to fight against this destroyers of Goa. It is the utmost importance. एक टायम येतलो गोंयांत उदक पिवपाक लोकांक उदक आसपाक ना वॉटर लेवल देंवत आहा टँकर उदक काडीत आहा उदक गोंय काबार करूंक पाय सरल्या खंय वयता उदक हॉटेलांक स्विमींग पुलाक
100 वर्साची झाडां एका दिसान कातता मरे हय. कितें डेव्हलपमेंट म्हणटा व्हडलें डेव्हलपमेंट आतां बर्डेर पयलें तिने पळय कितलीं झाडां कापल्या म्हाका कितलें दूख भोगता पळोवपाक लोकांनी जागृत रावपाक जाय तुमी तर जागृत जाता जाल्यार तुमकां गांव काबार शिवोली फामाद कित्याक झाडां माडां आनी न्हंयो आनी झोऱ्यो आनी हे तर ना जाल्यार गोंय काबार आमचो डिमांड आहा हे दोंगर पळय आहा तितले गोंय शिवोली ते कोणाच्यान हात लावंक जायना कोणाकूच रायट ना इट इज द बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट ऑफ द एवरी विलेज हे पळय दोंगर आहा ते सगळे एकदम एसेन्शियल आहा ते तो दोंगर काबार केले झोरे काबार आनी ग्रावंड वॉटर काबार बांय सुकतल्यो सगल्यो एप्रील मेन पयले बांय सुकपाक लागल्या नंबर 3 गोरमी पळय कितले वाडल्या गोंयांत कित्याक लागून वाडल्या गोरमी इतली एप्रिलान इतली गोरमी आसली केन्ना नासली इतली गोरमी ही गोरमी वाडल्या कित्याक झाडां कापता म्हणून झाडां आमकां तोंडाय दिता झाडां आमकां ऑक्सिजन दिता झाडां आमकां सगळे आमच्यो शेवण्यो बटरफ्लायज इन्सेक्ट्स रेप्टायल्स थाउजंड्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स बुशीस हे प्रोटेक्ट करता बुशीज ऑल्सो इम्पॉर्टंट कातोता झाडां हे बुशीस आहा ते कित्याक बुशीस आमचे उदक धरता कंट्रोल करता झाडां आनी मागीर जेन्ना पावस उदक पावस ना तेन्ना सोडटा जोर सो जोर ही आमची सांबाळूंक जाय सगळे तयार सांबाळपाक झोडपाक न्ही आगूंक येना वेरी गुड इवन वन वॉइस वी आर सेइंग द पीपल ऑफ Sivoli are saying yes we will protect I am there I am from Goa Green Brigade convener we are fighting different parts of Goa especially Tiswadi and Bardes so I am requesting you please unite and let us fight these builders let them have whatever money we don't care builders money power and the politicians money power people's power is more important if we are united we can fight and win this battle biodiversity board आहा तुमकां खबर आहा न्ही पिल्यान तांकां आमी एप्लाय करतले की ही पळय एरिया आहा तेणी मार्क करची म्हण हे आख्खे फुटप्रिंट आहा न्ही झोरीचो पळय फुटप्रिंट आहा कितें म्हणटा तें एंटायर हे दोंगर आहा न्ही तो आख्खो कॅचमेंट एरिया मार्क करचो पडटलो कॅचमेंट एरिया and once we mark that catchment area nobody can touch that catchment area because this catchment area ही पळय एरिया आहा दोंगर आहा it supports the flow of spring एक गांवान कॅचमेंट एरिया आसता एक एरिया आसता दोंगर आसता तेजे ते दोंगराचेर झाडां आसता रूख आसता बुशीज आसता जायते भाशेचे रेप्टायल्स आहा फूल एनिमल्स आसता मंगूज आसता स्नेक्स आसता ऑल दीस पार्ट्स आर इम्पॉर्टंट हे अनाड्यांक समजना कितें तें कित्याक गरज आहा ती तांकां फक्त समजा पयशे दीस बोर्ड्स भरून वतात पूण तोरिसान तांकां आनी जाय पयशे आस आहा पयशांची सो वी वील अप्लाय फॉर दीस प्रोटेक्शन ऑफ दीस बायोडायवर्सिटी इट्स एवरी हिल every spring is a rich biodiversity hotspot remember this is if that is destroyed your life will be finished तुमकां उदक पिवपाक मेळपाक ना एक टायम येतलो पयशे आसतले पण उदक मेळपाक ना पिवपाक सो इट इज अ टायम टू फायट नाव ओके वी हॅव टू स्टॉप दिस बिजनेस ऑफ टँकर्स ऑल्सो वॉटर टँकर हे पळय स्विमींग पूलाक पळय उदक देता तांकां बंद करूंक जाय पयलीं आमची जोर आमकां जाय आमची जोर आमकां जाय सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकला बाबा सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकला बाबा सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकला बाबा सोडचे ना